नमस्कार सगळ्यांक, कशे आहात तुम्ही? तर आयचे व्हिडिओन आम्ही करूया टुना निस्वा सॅलड करूया. हे टुना स्टेक मॅरिनेट करून घेऊया आम्ही. ऑलिव्ह ऑइल, मीठ आणि मिरी घालून मॅरिनेट करपाचे आणि 10-15 मिनटां एका फ्रिजीन दवरया. ते बरे मॅरिनेट जातले आणि बरे रुचीक लागतले. आता हे सामग्री आहा कोल्ड सॅलड आणि हॉट स्टेक. हे लेट्यूसाक बेबी जॅम, लिटल जॅम, कॉस्ट लेट्यूस पासून म्हणटा. एका हे भाशेन कट करून आमी थंड उदकान एका 10 मिनटां दवरया. तेतून कितें जातलें, कितें कोयर बी आसल्यार सकयल बसतले आणि ते लेट्यूस जे आनी पानां बरे कडक जातले. आता ह्या पानां म्हाजे कडेन ते स्पिनर आहा, लेट्यूस स्पिनर. एका लेट्यूस स्पिनर म्हणटा. आता बरें उदीक सुकोवपा लागून हे स्पिनरान घालता आणि एका गुणायता. हातून कितें जातलें, सगळें उदीक देंवतले आणि ते पानांत जितलें उदीक आहा न्ही ते सगळें ड्राय जातले. तेन्ना लेट्यूस सॅलड खावपाक मजा येतले. तर 5 स्टार हॉटेलान व्हडले व्हडले मशिनां आसता. हे भाशेन आमी थिंगा उदक काडून घेता लेट्यूसासून. ओले असल्यार खावपाक तितले मजा येना. पळया उदीक सारकें बरें सुकलेलें आहा, उदीक सगळें देंवन वयता. आतां हे फ्रेंच बीन्स एका 3 मिनटां आमकां ब्लांच करून घेवपाचे आहा. चड शिजय नाकात, कलर चेंज जाता. हे पळयात नॅचरल कलर, हेतून बेकिंग सोडा वगैरे कांय ना. फूल नॅचरल 3 मिनटान तुमकां इतले सुंदर नॅचरल कलर मेळटले. तर एक टमाटो लागतलो आमकां. ते टमाटो आमकां हे भाशेन कट करून घेवपाचे आहे. हे कटाक वेजीस म्हणटा, वेज कट. हे भाशेन कट करून घेतले. आता हे न्यू पोटेटो, हे धाकटे पोटेटोक न्यू पोटेटो म्हणटा. हेका 15 मिनटां लागता शिजोवपाक. आता एका बॉलान सगळे पानां घालया लेट्यूस. आता घालता टमाटो. एक कांदो लागतलो आमकां तांबडे, ताका हे भाशेन पिसूडून घेवप. आता बीन्स घालया. आता हे बटाटे हे भाशेन कट करून घेतला, न्यू पोटेटो म्हणटा ताका. ऑलिव्ह, काळे ऑलिव्ह घालता. काळे ऑलिव्ह कितें पळोवपाक बरें दिसता, ग्रीन पासून घालपा जाता तुमचें. आता हे डिजॉन मस्टर्ड ड्रेसिंग करून घेवपाचें आमकां. सॉस तयार करून घेवया. कशें करपाचें तें पळयात. मस्टर्ड घेवया आमी 1 टीस्पून. आता 4 टेबल स्पून ऑलिव्ह ऑयल घालपाचें हेतून. दोन, 3, 4 झाले. मिक्स करून घेऊया. आता एक लिंबू हे भाशेन पिळून घेवया. लेमन ज्यूस लागतले आमकां, फ्रेश लेमन ज्यूस. बाटलेचे वापर नाकात हां. बाटलेचे वापरले तुमचे फूल टेस्ट चेंज जातले. ताजे करात, ताजे. आता लसूण, 2 लसूण हे भाशेन क्रश करून घेता हांव. तुम्ही कुटणी धाडून घेतले पासून जाता. हेतून भितर घालया. आता मिरी घातला आणि मीठ घातला. आता 1 टेबल स्पून रेड वाईन विनेगर आसा हे. आता बरें विक्स करून घेवप. जितले विक्स करतले तितले दाट तुमकां तुमचे ड्रेसिंग तयार जातले. बरें फेटपा जाय तेका. हे पळयात तितले दाट जाल्ले. हेच्या पेक्षा आनी दाट जावपाक शकता. आनी जितले माजले तितले दाट तुमचे ड्रेसिंग जातले. आता ड्रेसिंग घालया आणि बरें मिक्स करून घ्या. तर पिसूडपा जायना, सारखे हलके बरें प्रेमान मिक्स करून घेवप. नाजाल्यार लेट्यूस मोव पडटले. तांती अजून घालूंक ना. हे तांती लास्ट घालपाचे. तांती पयलीं घातल्यार कितें जातलें, पळोवपाकूय बरें दिसपाना आणि तांती पिसडून वयतले. आता हेजे वयल्यान आमी तांती दवरया.
प्लेटिंग केले उपरांत पळय कितले सोबीत आनी कितले सुंदर दिसता ते. आता नेक्स्ट म्हणजे टुना कशे फ्राय करपाचे ते पळयात. आता आमचे कायल गरम जाल्ले उपरांत इल्लें तेल घालया. हे स्टेक भाजपाक आमकां 1 ते 2 मिनटां लागतले. दोनूय सायडीन बरें तळसून घेवप. हे आता हॉट सॅलड आमी सर्व करता. अशी 5 स्टार हॉटेलान आमी हे भाशेन सर्व करता. टुना निस्वा. नॉर्मली टुना निस्वा कितें करता लोक कॅन घालता आनी मिक्स करून दितात. ते आमी 5 स्टार हॉटेलान जमना. आमी हे भाशेन सर्व करता. पळोवपाक कितले सोबीत दिसता ते पळया सारकें सुंदर. हे जाले आमचे हॉट निस्वा सॅलड तयार. भाजी पालो जे आहा तितून ते थंड उरतले आनी फक्त जे नुस्त्याचे स्टेक आहा ते गरम उरतले. मेळया दुसरे व्हिडिओन आनी कितें तरी करया न्ही. देव बरें करूं.